What happens when classrooms start crumbling? Literally, from fans falling on students to toilets being built inside classrooms, and now false ceilings collapsing. 5 students injured, rushed to a hospital, and one big question left hanging: who's accountable? Another day, another headline, and sadly, another incident inside a government school in Goa. This time, a false ceiling came crashing down, injuring 5 innocent students who simply came to study. मडगांव अस्पिशो हॉस्पिटल आसात आनी हांगा जे 5 जाण भुरग्यांक सांग्या वयल्यान ह्या हॉस्पिटलांत हाडले आनी तितूंतले एक जे भुरगे आसा एका खंय तरी आज एडमीट करून दवरला आनीक सद्याक त्याची कंडिशन सद्या बरी आसा आनी 4 जाण जे आसात हेंकां डिस्चार्ज दिले कडेन आसा ह्या भुरग्यांक. हांगा हें सिलींग वयली जें पडपाचें कारण म्हणलें जाल्यार जशें ते सांगता त्या कोताक हांगा खंय त्या सिलिंगाक भितर माकड भरले आनी त्या माकडांनी हें सिलींग उडयलें आनी हेजेर ह्या भुरगीं इंजर्ड जालीं. म्हणटकीर माकडाचो वेट धरना आसलो सिलींग उरप म्हणल्यार तुमी आतां पळयात आतां खरोच तितून माकड हें जावन पडलो काय हे सिलींग बेश्ट पडला हें एक कोडे आसा आनी हें जर चॅक करताले हे इंजिनियर आसात. आमी सदां सांगतात की आमचे इंजिनियर जे आसात हे बरे आसपाक जाय म्हणून पूण आमचे इंजिनियर बरे आसल्यार सुद्दां अशें करून पास करून कित्याक दिता म्हण तें कळना. इंजिनियर बरे आसा आनी अशें करून जो पास करून दिले आनी अशें करून जी सिलींग पडपा लागले फाटले काल सुद्दां पळयला एक फॅन पडलो जायते अशें करून आमी हेचे पयलीं सुद्दां गोवा 365 दाखयले कडेन आसा की गव्हर्मेंट हायर सेकंडरी आसा पळय ताजो स्लॅब कसो ना ताजी रुफींग जें आसा पळय जे आमी रुफींग घालता पळय वयर तांच्यांनी पत्र घातिल्लें आसा मागीर ताजेर रुफींग घातिल्लें आसा ते रुफींग कॉलेप्स जाला. स्लॅब कॉलेप्स जावप आनी रुफींग कॉलेप्स इट डजंट मेक अ डिफरन्स. पूण रुफींग कॉलेप्स जालें जाल्यार सुद्दां हांगचे जे स्टुडंट्स प्रॅक्टीस करताले कित्याक दीस इज अ हॉल तांगेलें सो ती प्रॅक्टीस करताले खंय आनी तांचेर तें पडलें आनी मातशी 2-3 जाणां कितें इंजरी जाल्ली आसा. दे हॅव बीन टेकन टू द फॉर द फर्दर हें मेडिकल हेका. सो तुमी पळोवपाक शकतात की ते कशें कॉलेप्स जालें तें. म्हणटकीर आमी येतकीर दोगांनी सिपीन आनी हांवें वासपूस केली पयल्यार थंयच्यान पयलींनूय बी तें कॉलेप्स जाल्लें आहा तें दिसता न्ही उदय. सो तें कॉलेप्स जाल्लें आनी ते माकोड येताले भितर खेती येताले खंय आनी ते हालयताले आनी तें कॉलेप्स जालें. पूण हेजे पयलीं जी कमिटी आशिल्ली PTA कमिटी नाल्यार हेडमास्टर्स जे कोण आशिल्ले पळय हांगचे प्रिंसिपल तांच्यांनी खंय ऑलरेडी कंप्लेन दिल्ली डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशनाक. ती तांच्यांनी 25/10/2024 दिल्ली कळ्ळें न्ही. डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशनाक ती मागीर तांच्यांनी हांगा फॉरवर्ड केली कोणाक PWDक फॉरवर्ड केली. PWDक फॉरवर्ड करून हांगची इन्स्पेक्शन करून इस्टिमेट रेडी करून तांच्यांनी परत तांकां धाडलो आनी तो आतां खंय एप्रुवलाक लागून अकाउंट्साक होल्डाचेर आसा अकाउंट्साक पाविल्लो आसा. त्या प्रोसेसाक आतां कित्याक डिले जालो दॅट आय डोंट नो. हांव जेन्ना सकाळी म्युन्सिपालिटीन आयलें तेन्नाच म्हाका भायरूच खबर कळ्ळी की गव्हर्मेंट हायर सेकंडरी कॉलेजीन अशें जालां म्हणून. तेन्ना हांव वायस चेअरपर्सनाक घेवन आयलें तेन्ना पळय जाल्यार मातशें दुर्दैवी घटना आसा ही. वयले सिलींग सोडून ते वयले रूफ सोडून ते सिलींग जे कॉलेप्स जालां ते एके सायडीन कितें जालां माकडांनी पयलीं सगळें फोडून दवरलेले आनी आतां ते सायडींतल्यानूच ते मेन हातून आयले. Yesterday, it was a ceiling fan that fell off. Before that, toilets were seen constructed inside classrooms. It sounds like satire, but it's the sad reality of Goa's government schools. काल आम्ही पहिले कोणाचे तकले भुरग्याचे सिलींगवर फॅन पडलो आज सिलींग पडले म्हणजे सरकार कितें खेळ करता भुरग्यांचे कडेन आमी गोंयच्या फ्युचरा कडेन हें आमकां समजना. लकीली शी सर्वायव्ड. इमॅजीन ते भुरगे कोणाचे तरी ताचे तकलेर हे पडून पर्मनंट इंजरी जाली कितें जालें चली भुरगे ताचो फ्युचर कितें. तर सरकार खंय ना खंय तरी करप्शनाचे निमतान आज जो खेळी करता ती खेळी म्हाका ते सरकारान जी चलयल्या ती खंय ना खंय तरी बंद जावची पडटली. सरकार कॉन्ट्रॅक्टराक ब्लेम केलो म्हणून जायना. काल सरकार म्हणटा कॉन्ट्रॅक्टराक अरे कॉन्ट्रॅक्टराचेर वयर दवरपाक PWD इंजिनियर ना तुमचे GSIDचे जे इंजिनियर्स ना तांणी हें पळोवंक जाय आशिल्लें. Parents pay taxes, schools collect fees, and citizens make their contributions. But where is that money going? Because from the looks of it, not into safety, sanitation, or dignity for students. Every time an incident like this happens, we hear the same promises: an inquiry here, a repair there. But for the students who now fear sitting under a roof, those words mean very little. Ramesh Naik Raut, Lindsay Menezes, and Muzaif Sheikh for Goa 365.